पास्क पास्क म्हळ्यार कितें उतरोवन खंय तावन आलतोडे पडले तोडेगी पातकां तावन सुटका देव संवसार पातकां तावन सुटका मात्र गी गुलामपणां तावन स्वतंत्र जिविताक भियां तावन धैर्यादीक जिविताक काळोखा तावन उजवाडाच्या जिविताक मोरणा तावन अमर जिविताक उतरोवन आमी ह्या संस्थ्याक ह्या समाजीक ह्या तांच्या कितें संस्कृतीक रिती रिवाजांक नियमांक कायद्यांक कानुनांक गुलामपणाक उतरोवन आमी उतरां जाय तांदून आसचें न्ही रावचें न्ही पास्क म्हळ्यार उतरलेली उतरोवन आनी ती पास्क त्या दाळा इस्रायल प्रजेक इजिप्ताच्या गुलामपणांत आसतना कशें देव सोडयता पळया इजिप्तान सर्वेस्परान मोयचेक आनी आरोनाक म्हळें हो म्हयनो तुमकां सर्व म्हयन्या पैकी पयलो जातलो वर्साचो पयलो म्हयनो तो तुमकां जातलो वर्साचो पयलो म्हयनो की पयल्या म्हयन्यांत म्हळ्यार नवें वर्स तुमी येता नवें जिवीत उतरोवन तुमी जोडिल्ल्या वेळार सगळें नवें हाजे पयलीं आयकोना गी कोण क्रिस्तांव आसा ती एक नवी रचना पोरणे ते देखून आमी उतरलेल्या त्या घडये वयगिनी आतां वळो येता ह्या दिसांनी तुमी पळयता सगळ्यांनी आवर आसा वय मू आनी पोरे कडेन सगळ्यांनी उदक बोरलां सो जावन ते मोदें रावल्यात आनी कॅमेरांत तांचे एकलो वळून गेलो दुसरो वळून गेलो मागीर सोजांनी वळून गेले आतां तसले आकांतांत म्हणजे हांवें तसलो वळो येता येतना ते वळ्या मदें शिरकाल्ले कशेंय कश्टान म्हणून येवन उतराल्या उपरांत तांकां कशें बगता वळून गेले जाल्यार गेले नासवन गेले उतरले जाल्यार परतून त्या वळाक फाटी येतात की परतून त्या गुलामपणा फाटी येतात की परतून ते धैर्य घेतात की ते वचूंक आनी रावूंक आज तुका आनी म्हाका आमकां उतरां येलां जाल्यार आमी उतराल्या जाल्यार भाव भयणीनो फाटी वचोंक ना वेचे न्ही इस्रायल पर्जा इजिप्तांत उतरल्या उपरांत फाटीं गेल्या गे इजिप्ताक आज साबार जाण आमी 7 जाणां जाल्ल्या उपरांत जर तर आमी फाटीं गेल्या तर त्याच गुलामपणांत आसा तर सारकें जाणा जाया तुका आनी म्हाका आमकां सुटका मेळोंक ना म्हणीत पयलो म्हयनो आनी म्हयन्याचो पयलो वर्साचो पयलो म्हयनो आनी सर म्हयन्या पैकी पयलो जातलो इस्रायलाचे सगळे परचे लागीं उलोवन तांकां सांगा ह्या म्हयन्याच्या 10व्या दिसा तुमच्या मदल्या हर एकल्यान एक शेळी तालास करूंक जाय. आता ह्या गुलामपणांतले इजिप्तकारांच्या गुलामपणांतले ह्या इस्रायल प्रजेक सोडयल्लें कोणे म्हजेन गे पूण कशें सोडयल्लें शेळये मुखांतर त्या शेळयेचेर रगत तांच्या दारवाट्याचेर तांणी सारोंक नातलें जाल्यार त्या पाटयांचेर त्या सांबाचेर तांणी सारोंक नातलें जाल्यार तेय बचाव जाते नात.